दिल्ल्या वा दिवंक नासलेल्या फास्ट फुडाचे सरवण कारापूरच्या पंचांक अपचन जालें। कितें खबर ना, पूण अपचन जाता अशें दिसतकूच चक्क पुलीस प्रोटेक्शनात दत्तप्रसाद कारखांडे हो पंच पंचायत मंडळाचे मिटिंगेक येयलो। मिटिंगेक पुलीस कशे अशें म्हणत जेन्ना हेर पंचांनी चवकशी केली तेन्ना कळ्ळें बायला पंचांक गाळी फस्ती करून 3 मिटिंगांक दांडी मारलेल्या पंच कारखांडेन मार चुकोवपाक पुलिसाक व्हेल्ले। पळयात पुराय बातमी। सरवण कारापूरच्या विराज काणेकर ह्या फास्ट फूडवाल्याक आदी ह्याच कारखांडेन एनओसी दिल्ली। अदीमदीं तो फास्ट फूडार वचून फुकट खातालो खंय। फाटले खेपे फुकटचे खाण दिलें ना म्हण तो काणेकाराचेर फुरियस जालो आनी काणेकाराची एनओसी आडावन दवरली। ती खबर आमी तुमकां दाखयल्या। आतां फुडली काणी आयकात। सेगीत 3 खेपे पंचायतीचे बसकेक दत्तप्रसाद कारखांडेन दांडी मारली। कित्याक तर एनओसी प्रकरणांत 2 बायला पंचांक गाळी सवल्यो। प्रकरण वुमन्स एंड चाइल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटात पावले। त्या उपरांत तो डायरेक्ट चौथे मिटिंगेक येयलो, तोच पुलीस घेवन। फुडलें आयकात बिंदिया आनी तन्वीच्या तोंडांतल्यान। मिटींग आसली व्हडलें सकाळ आसलें कस्टडीक वाचले आनी पंचायतीक सुरवातीक येताना पळयत जाल्यार हांगासर खुबशे पुलीस दिसले आमकां। हांव सरपंच आनी कोणाक काही इन्फॉर्म करना तरी आसतना म्हटलें पुलीस काय हांगा आनी आमच्या पंच मेंबरा कडेन वचून चवकशी केली। तेंच्यांनी काय तेंच्यांनी चवकशी केली आनी तांकां ते कितें आउट करून गेली आनी ते आतां सांगतलें। आयज जी मिटींग आसली तेन्ना आमी अचानक सगळीं हांगासर येयले उपरांत आमकां भायर पुलीस दिसले उपरांत आमी तांकां विचारलें तुमी कितें गेले मॅडम, तुमकां कोणी आपयल्या? तेंच्यांनी सांगलें आमकां लेटर येयलें की कलेक्टरा कडसून लेटर येयला म्हणून आमी येयल्या म्हणपाक लागले। हांवें तांकां सरळ म्हटलें बाबा तुमकां कोणी गेल्ले आपल्याक खबर ना तें म्हणपाक लागलो। आमी विचारता आनी मागीर हें करता कळ्ळें। तेन्ना पुलिसांनी आमचे बरे भशेन आयकले आनी ते थंय स्टॉप जाले। आमकां कांय खबर ना भितरलें म्हणपाक लागले। आनी मागीर आमी फुडलें हें केलें। आमकां कळ्ळें जो आमच्या कडेन एक पंच आसलो दत्तप्रसाद कारखांडे म्हणून कळ्ळें, तेणी हें लेटर करून तांकां आपयलें दिसता। कित्याक गेले 3 मिटिंगी जाल्यो तो कंटिन्यू मिटिंगेक येयनासलो। कित्याक तेणी प्रॉब्लम केल्लो। तो प्रॉब्लम म्हणजे तेणी आमच्या पंचायतीचे आमी जी पंच आसा ते 2 पंचांक शिवीगाळ केली आनी तेजे रिकॉर्डिंग असले न्हू, ते आमचे कडेन आसले आनी ते बी कित्याक शिवीगाळ केली तेणी, जो कोण आमचो एक गोंयचो भुरगो जो बाबडो आपले फास्ट फूडाचें काम करून पोट भरतालो आनी तेजी एनओसी स्वता दिवपी हो, तेजे थोडक्या कारणान कित्याक तरी वाद जालो म्हणजे तेणी कितें ताका दिवंक ना कितें अशें कितें हेज्या खातीर तेजी तेणी एनओसी आडोवन दवरली। ती आडोवन दवरिना फुडें तो बाबडो घरा कडेन गेलो। तेज्या घरा कडेन वचोन तेणी ताका विचारलें की बाबा तुमकां कोणी हाडयला, आपल्या खंयच्याच पंचांनी हाडोवंक ना। आमी सर्वांनी म्हणजे सांगलेलें की पास करचें कित्याक आमचो गोंयचो भुरगो कितें तरी करून पोट भरता ताका दिवनी म्हणून अशें। जाल्यार तो म्हणपाक लागलो कोणा कडेन गेले तूं? म्हणपाक लागलो तुका अमके पंचान सांगलें दी म्हणून तूं दिना, ते कोणाचें तें नाका अशें म्हणून तेणी आमकां जी 2 पंच लेडीज आसली ताका इतली वायट शिवगाळ केली। तेजी गाडी अशी पळयना कोण खंयचीच बायल आयकून घेवची ना। ताका खंय तरी आमचो भंय दिसता म्हणून तो वुमन्सान वचून येता आसतना आपल्या वांगडा 2-3 जाणां घेवन येयलो आनी आतां पंचायतीन येता आसतना तो पुलीस प्रोटेक्शन पयलीं सांगलें तेणी। दुसरो तो आपल्या फॅमिलीक जावं फ्रेंड सर्कलाक सगळ्यांक सगळ्यांक हांवें एकूच विचारलें फाल्यां म्हटलें तुमच्या आवय भयणीक जावं कोणाक अश्यो गाळी सवल्यो जाल्यार तुमी म्हटलें कितें डिसिजन घेतलें त्या उपरांत सगळे उबी रावले। फुडलो प्रकार पंच तन्वी सावंतान सांगलो। फुकट खावपाक दिना म्हणून कारखांडेन विराज काणेकाराची खंय एनओसी आडायली, पूण ते एनओसीतय घोळ आसा अशें तन्वीचे नदरेक येयलें। ती एनओसी खंय डुप्लिकेट, तेची जाप दिवची पडटली हो भंय कारखांडेक आसलोच। आपले कारनामे उक्ताडार येयल्यात। शेपलावणी खावचे परस पुलिसांक घेवन गेल्लो बरो अशें म्हणत तो पुलिसांक घेवन येयलो खरो, पूण शेवटाक आपुणूच आपले चक्रव्यूहात फसलो। आता पंचांनी गोल पंचायत सचिवाचे गोलीत मारला। सचिव कारखांडेचे कारनामे उक्ताडार हाडटा काय ताका तारता ते पळोवपाक पंचायतच न्हू पुराय गांव उत्सूक जाला। सेक्रेटरी प्रोसिडींग वाचतालो तेन्ना एक असो उगड येयलो कारण विराज काणेकराचे हे खूब दीस जाले हे तेंचे चालू आसा कित्याक तेजी एनओसी आडयल्ली। तेन्ना जेन्ना विराज काणेकरान आपले डॉक्युमेंट्स जेन्ना सेक्रेटरीन मागले की तुजे डॉक्युमेंट्स कितें आहा ते आमकां प्रोड्यूस कर, तेन्ना तेणें डॉक्युमेंट्स जेन्ना प्रोड्यूस केले आनी तेणें डॉक्युमेंट्स इन्वर्ट केले तेन्ना म्हाज्या नजरेन एक येयले डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस केले तेन्ना हांव फुड्यानूच आसलेलें
तेन्ना हांवें पयलें की 2023 त्या वर्सा दत्तप्रसाद कारखंडी सरपंच आसलो आनी 2024 हांव एप्रिलानसून 2024 ते 25 एप्रील 2025 मेरेन सुद्दां 1 वर्स हांव सरपंच आसा. त्या टायमार हांवें पयलें की म्हाज्या टेन्युअरान दत्तप्रसाद कारखंडेन त्या विराज काणेकराक NOC दिल्ली आसा. सो तितले दीस मी उगी रावली. आयज मिटिंगेन हांवें विचारलो हो प्रश्न, कारण कशें आसा की गव्हर्मेंटाचो डॉक्युमेंट्स हो पंचायतीचो डॉक्युमेंट्स हो खंय तरी मिसयूज जाल्ली आसा आनी म्हाज्या टेन्युअरान ही एक्स सरपंचान सायन मारलेली आसा. तेज्या खातीर हो जो गुन्हो आसा तो हांवें सेक्रेटरीक विचारलें की हेजेर आमी कितें करतली, की हो एक गुन्हो आसा, स्टाफाची मिस्टेक आसा काय त्या दत्तप्रसाद कारखंडेन हे आपले स्वता आपल्या घरा केला कितें तें आमकां खबर ना. म्हणून आमी सेक्रेटरीक ते दाखयले डॉक्युमेंट्स आनी हेजेर तुमी कितें ती कारवाई करा की मिस्टेक कोणाची आसा, दत्तप्रसाद कारखंडेची आसा काय स्टाफाची आसा. तेन्ना इनवोर्ड हाडले, स्टाफान दोनूय इनवोर्ड हाडले, 23 इनवोर्ड हाडले. 23 इनवोर्डाचेर तेणी वेल्या ती आसा तेन्ना तो सरपंच आसा दत्तप्रसाद कारखंडे, आनी 24 इनवोर्डाचेर आमी चॅक केली जाल्यार त्या दिसा संडे आसा, ज्या तेणे जी NOC दिल्या ट्रेड लायसन त्या दिसा संडे आसा 1/12/2024. हांव सरपंच आसा आनी तो संडे आसा आनी संडे ते इशू जाल्ले आसा आनी आमच्या इनवोर्डाचेर कांयच मेन्शन ना ती NOC वेल्या ती तेका. सो ती ट्रेड लायसन ती खंयच्या बेजिसाचेर दिला, गव्हर्मेंटाचो पेपर कसो कितें तेका विराजाक पावला आनी कोणें तेका दिला हेजेर कारवाई जावची म्हणून आमी सेक्रेटरीक सगळ्यांनी मागणी केला. आनी हेजेर आतां सरपंच आनी सेक्रेटरी कितें करतलो आनी कितें तें आमी तांकां सांगलेलें आसा, फुडें तेंच्यांनी प्रोसिजर करपाचें. स्टॅम्प मारला आनी म्हणजे ऑफिशियल तुमचे स्टॅम्प्स जाय पडटा, पूण संडे आसा ताका स्टॅम्प गावलो कसो? स्टॅम्प तेजेर दोनूय स्टॅम्प मारलेलो आहा, पंचायतीचो स्टॅम्प दोनूय मारलेले आसा, पूण आमच्या आउटवर्डाचेर ती भायर गेल्या म्हणून कांयच ना. संडे आसा आनी आउटवर्डाचेर सुद्दां मेन्शन केलें आसा तेका दिला म्हणून. सो म्हाका दिसना की हितून स्टाफ आसा कित्याक, नाजाल्यार आउटवर्ड आसतलें आसलें, आउटवर्डाचेर मेन्शन केल्लें आसतलें. सो हेजेर स्टाफ आसा कशें म्हाका दिसना, कित्याक आउटवर्ड 2008 हो आउटवर्ड नंबर आसा, जो 23 जो आउटवर्ड नंबर आसा पळय 2008 तोच सेम आउटवर्ड नंबर ह्या 24 हेजेर आसा. सो त्या दिसा संडे आसलेलो आनी पंचायतीचो स्टॅम्प आसा, लेटर आसा. कोणूय करूं शकता न्हू, पंचायतीच्या नांवान डुप्लिकेट स्टॅम्पूय करूं शकता, पण ते आमी कांय सांगूं शकना की हे कशें केलां कितें आनी कोणाची फॉल्ट आहा तें बी आमी सांगूं शकना. हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावं न्ही अशें म्हणून आमी सरपंचाक आनी सेक्रेटरी कडेन मागणें केला. आतां दत्तप्रसादाक मिटिंगेक विचारलें, तो म्हणटा हे डुप्लिकेट आसूं शकता अशें, ताका लागून इन्वेस्टिगेशन जावं न्ही तेन्नाच कळटलें